तर तुमच्या लक्षात हांव जाणूंक सोदतालो जे भाशेन तुमी म्हटलां की सुरवातीक तुमी इंडियन नेव्ही हातूंतल्यान वाजोवप केल्या उपरांत तुमकां थोडी भोव दुसऱ्या दुसऱ्या देशांनी भोंवपाची संदी मेळ्ळी जाल्यार आयच्या तरणाट्याक तूं कितें सांगूंक सोदता? आजच्या तरणाट्याक म्हणजे जॉन डे नेवी सी द ओल्ड कितें तशें आनीक जायतें पळोवपा मेळटा अशें डिफरंट डिफरंट गांवांनी आनी कितें बरें लायफ अशें. पयलोच तूं इंडियन नेव्हीच्या बँडांत वाजोवंक लागलो आनीक पयलींच तुका चान्स पडलो की इंडिया सोडून म्हणजे भारत सोडून दुसऱ्या गांवांत वो खंयच्या गांवांत तूं पयलोच पावलो? पयलो सिंगापूर हांव 5 फावट पावलो. सिंगापूर त्यार वयताना ऑस्ट्रेलिया पावयताना ती टच करता अशें करून इंग्लंडा 5 कोरोनेशनाक गेल्ले आमी आनी तशें हिंगा ऑस्ट्रेलिया सगळे परतां गेले आमी पयल्या वर्सा. बरें क्रूज सुमार सगळे ब्रिस्बेन मेलबोर्न हिंगा थिंगा सिडनी आमी 8 दीस आसले आनी अशें करून मागीर न्यूझिलंड गेले आनी ते उपरांत आमी आफ्रिका गेले. अशें करून हांव कित्याक म्हाका चान्स बरो मेळ्ळो आनी 2 वर्सां दवरले. दुसरो बँड मास्तर येयलो आनी तेणें युरोपीय बँड मास्तर हे सोजा मूज डान्स बँड आयते त्या जाय म्हूण कित्याक आपल्या टायम ना म्हूण प्रॅक्टीस करपाक म्हणटकूच आमी आतां लंडन वयते रावपाक बरें मेळना म्हणटकूच आमी 2-3 बँडांत आमी काम करी. स्ट्रींग बँड, डान्स बँड आनी मिलिटरी बँड मार्शींग तशें दाखले मेळ म्हणल्यार बरें बरें म्युजीक. म्हणटा एक गजाल हातूंतल्यान भायर सरता ती म्हणजे आयच्या तरणाट्यांनी ह्या नेव्ही बँडांत चान्स पडटा जाल्यार सोडचो न्हय आनीक जरी तर हो चान्स तांकां पडलो जाल्यार तांणी संवसार भोंव येता आनीक संवसारांत दुसऱ्या दुसऱ्या मुजगां बरोबर आपलें संगीत सादर करूंक जाता. हय अशें सारकें आनीक तशें करून जायते करी येता मनशाच्यान. आतां हांव पयलोच गोंया पणजे 2 कॉन्सर्ट जाल्ले तातूंत आंतोन फिगरी पुर्तुगीज लोटले इगोजे कडेन वता तेजे बरोबर चान्स हांव नेव्ही म्हणजे उठ्ठे आनी नेव्ही आसता म्हाजे आनको आपोजीट धाडले तेगे मूज घाली सटनली जोर येयले एकल्या म्हाजी ऑर्केस्ट्रा जाता तेन्ना म्हाका तेणें सांगिल्लें ताका आनी 2 जाण मूज घा मागीर आयजताले म्हणजे आनी आंबोडा एकलो येयलो आहा हाड म्हणून रोखडे हाल्या हांवें म्हणलें हाल्या म्हाका काजार गेलो आहा हांव पावना हाल्या पोर जालें आतां एकी रेस जाले कॉन्सर्ट आयलो गेलो अशें इस्मार्ट आमी जायती ट्रेनींग आमचें आनी काडले दीस उगडासात म्हाका आनीक बरें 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 मुजगां बरोबर वाजूंक मेळ्ळें बरें. भुरगो आसतना बरोच हांगा थंय धांवन ह्या काजारांक ह्या दुसऱ्या दुसऱ्या कॉन्सर्टांत वाजोवपाचो तुका चान्स पडला हो चान्स तुवें केन्नाच सोडूंक नासतलो? ना म्हाका मेळ्ळें जाल्यार तूं हें आपयलें गेला तेणें आपयलें गेला सावड्डेकारां बरोबर आनी कोणा बरोबर. सावड्डेच्या ग्रुपांतलो कोणाचो तरी तुका उगडास आसा? सावड्डे ते हे रॉड्रिगीस आब्दोन आब्दोन मेलो आब्दोन एकलो उरलो वळखत मती ताका ते 4 भाव ताचो भाव जो दिल्ली वाजयतालो तो मेलो हार्ट एटॅक जालो ताका ते आर्कू हय आर्को. आब्दोना बरोबर तुका कितले फावटी वाजोवंक चान्स पडला? आब्दोन आहलो म्हणून तेगे बँडा न्हू म्हणल्यार ते बँडा आमी आजिलां अशें तेगे भावाक एक काजराक आर्कूक एक काजराक वयलो तेणी म्हाका हिंगसान आनीक हांव गेल्लो सावड्ड्या. आदी खेळांत चेडवां नेसोन आसलीं नेसोन चेडवां जायी दादले
उपरांत डायरेक्टर आनी चेडवांक हाडून बरे उपाय सोदले त्या तेंपार उमेदीन तियात्रांत येय जायतेच भुरगे आमचे मोदले पूण आतां नवे भुरगे चडशे दिसना नाचतात कितले सगळे आदले आदीं जमनीर खेळान लोक आडावंक जायना जावं रावंडाक बांदी दोरयो आतां तियात्र आसल्यार लोक तियात्राक येना लोक पळोवंक वेता डिरयो तियात्र चलतना फॉलान आसलो लोलो फोगलाक घालता मिरयो मिरयो कित्याक काय विचारल्यात लोक म्हणटा सदांच तेच एक्टर आंतूश मॅक्सी आनी मारियो जुआंव कामिलो कार्दोस हाचे संगिता वयर थोडे भोव तूं जाणा आसतलो हय हांव जाणा संगिता वयर पयलें म्हटल्यार तो म्हजो पायचो भाव आमी ताका सदां तितीव म्हणून एक रिस्पेक्ट दितात आनी आयज पर्यंत आमी तो रिस्पेक्ट दिवन ताका इल्लेले आसात आनी जायतीं वर्सां जालीं तो आतां घरा येयल्यार आनी तो आज हातूनाचेर आसा आनी हांव जाणा आयकून पासून जाणा ल्हान आसतना तो म्युजिशियन बरो म्युजिशियन एक क्लानीत वाजतालो उपरांत तो मागीर बॅरीन आसलेलो तेन्ना आमी गोंयांत आसले मागीर आमी आमच्या येत पोटाक लागून आमी भायर गेसान गेले पूण हांव आयकून जाणा ते भाशेन ताजे म्युजिशियन काश्मीर लोबो पासून एक व्हडलो म्युजिशियन हिंगासर आसलो थोडी फाटी दिसा तो भायर पडलो आनी तो काश्मीर लोबो म्हणजे तो एक क्रिस पेरी बारबर म्युजिशियन बरोवपाचो मनीस तेजी क्रिस पेरीची म्युजिशियन आमी सगलो तो काश्मीर लोबो बरयतालो हांव जाणा आसलो आनी तेच भाशेन पेद्रू आंताव तोय तेचे बारबो वयलो कायतान ओपो हिंगासरलो तेचे बारबो वयलो प्लस म्हजो पायचो भाव फ्रांसीक शेवेर कार्दोस हो हांगासरूय वाजतालो ट्रम्पेट वाजतालो म्हज्या पायच्या बारबर सो हे सगळे म्युजिशियन एकू बारबर आसताले आनी हे थोडे मनीस बेरीन गांवान ते गव्हर्मेंटाचे बँडांत वाजोवंक लागले होय ह्या खिणांत म्हजे बरोबर जुआंव हाची धूव आसा मार्गरेट आयच्या कार्यावळींत येवकार देव बरें करूं होय तुमच्या पायचो जायतो भोव तुमकां अनुभव आसा आसतलो ताचे गूण तुमी जाणात लागींच्यान अनुभवल्यात एक दोनूच उतरांनी ताची कशी तुस्त केल्यार बरी दिसतली ओके आमी थिंगा जल्मल्लीं सगळीं 5 जाणां आमी तीग जाणां भयण्यो आनी 2 जाण भाव आनीक जातकच ताणें आमकां केपेंचे आंटेचें शिंदोरलें आनी आमी थिंगा शिंकोन सगळीं वयर सरलीं आनीक शिंकोन जातकच आमी तेणें आमकां बारेन वयलें आनी सगळ्यांक कामाक लायलें थिंगासर एकली भयणी हांगासर आसा आनी आतां तूंय बारेन आसा हय हांवूय बारेन आहा आनी आमी तेच्या जाग्यार म्हणजे तेणें उगडासान आमकां सगळें तेच्या डिपार्टमेंट नॉट डिपार्टमेंट बट मिनिस्ट्रींक कामाक लायलें 2 जाण भाव थिंगासर आहा आनी हांवूय तेंचे तुमकां मिनिस्ट्रींक खरेंच आनीक हांव मागता की तुमचो जो एकवट भाव भयणीचो एकवट हो असोच टिकून उरो आनीक तुमकां जाता ते भाशेन तुमच्या बापायची सेवा करूंक होय म्हजे बरोबर आसा जुआंव कामिलो कार्दोस 87 वर्सां पिराय ताच्या परस तो मुखार पावलो तरी आसतना ताच्या काळजांत आनी ताचे कुडींत दम जरी नासलो तरी काळजांतली जी कुशलकाय आसा संगिताच्या मळार कसो ताणें वावर केलो खरेंच हाची देख घेवपाची चड आनीक चड गरज आसा जुआंव बाब तुमी तुमचो मोलादीक वेळ आमकां दिलो तुमचे विचार आमच्या मेरेन पावयले त्या पासत हांव तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा हांव म्हणटा तुमकांय देव बरें करूं तुमी म्हजे सांगाताक वेळ हें केलो म्हण आयज मातशें सीक जालो हांव ऑर्डरी आनीक मातशें हें जालें म्हाका जालो सुपराचो आतां अशें कर बरें आनी इतल्यानूच आयची मणका मोतें कार्यावळ हांव जुआंव सांगता हांगा सोंपयता आसतना सगळे तरणाट्यांक उलो मारता की जे भाशेन ताणें सांगलां ते भाशेन तुमकां जरी तर चान्स पडटा जाल्यार संगिताचो नाच जो आसा संगिताक तुमकां खंय तरी चान्स पडावो सोडी नाकात आनी तेच भाशेन इंडियन नेवीन जरी तर तुमकां चान्स पडटा जाल्यार ही संदी कशीच सोडी नाकात इतल्यानूच ही कार्यावळ हांगा सोंपयता पळयत रावात प्रुडंट मिडिया
पावली हांव म्हाजो डागांव हांव सांवळदें काडून केपें सांगता भांगार ते भांगार आनी रुपें तें रुपें 30-40 वर्सां तियात बरो आगोड काम तें न्हय सोंपें तियात बरोय नारळ काय तेतूय आमी काडटाव चेपें वर्साक 2-3 तियात बरोवन दाखयतात बाय तशेंच गोंयांत कॉमेडियन लोकांक हांसयतात दुखो सुरतांच्या पोटान दुखेस्त पार्टी बरोवन लोकांक रडयतात लोक रडटा तसले पार्टीन घालून खात पूण केन्ना एक पाट फ्लॉप वचत तर लोक रागान चाबडायता दांत वर्साक 2-3 तियात बरोवन दाखयता बाय तशें गोंयांत कॉमेडियन लोकांक हांसयतात दुखो सुरतांच्या पोटान दुखेस्त पार्टी बरोवन लोकांक रडयतात लोक रडटा तसले पार्टीन घालून खात पूण केन्ना एक फाट फ्लॉप वचत तर लोक रागान चाबडायता लायव्हिस्टे शेवतो दाखोवंक आगोड फोडोंक वचत तर हरशीं 70 रुपया टिकेट म्हटल्यार लोक तोंडाक कोता काडशी हिंदी फिल्म ते पडद्यार दाखयता पयर पळोवंक गेलोलो पोरशी पडद्यार पिक्चर ते पळोवंक टिकेट तांची जाल्या 150 लायव्ह शो स्टेजीर दाखयतात रोगताचें करून उदक वावटांचो बोटाचेर मेजून उबेस्ताचें काडटाचो 15-20 आर्टिस्टांक घेवन 70 रुपया तिकेट म्हटल्यार लोक म्हणटा म्हारग हें पातक पूण 500 रुपया पासून तिकेट काडटात मराठी पळोवंक नाटक स्टेजीर दाखयता रोगताचें करून वावटांचो बोटाचेर मेजून उबेस्ताचें काडटाचो 15-20 आर्टिस्टांक घेवन 70 रुपया तिकेट म्हटल्यार लोक म्हणटा म्हारग हें पातक पूण 500 रुपया पासून तिकेट काडटात मराठी पळोवंक नाटक कॉमेडी तशीच कांतारां पार्टूय सगलें मेवता आमच्या तियात्रांत इतलें करूनय तांकां खाला घालची पडटा मात कॉमेडी कुशीन कांतारां कुशीन अशें धुडू कोत्तात अमेरिकान तोरूय आसतना तांकां संवसार दिता रेस्पेत मान कोंकांनी त्यात बरोवन ती वयर दवरलाली बिरोमी आदल्यांनी केल्ले तियात्र